कोण कोणाक बॅड वर्ड्स दिले म्हणटा तुमी? मनोहरभाई पर्रीकराक दिले, प्रदेश अध्यक्षाक दिले, राष्ट्रीय अध्यक्षाक दिले आनी रिपोर्ट करून सांगले आनी आयकुपा दिली. तुम्ही सांगले अध्यक्षाची तांणी बॅड वर्ड्स दिले. म्हाका ते लावन लावालावी करपाची गरज ना. कळपाचे ते रिपोर्ट सगळे वता. तो मेळत थंय सांगता की लक्ष्मीकांत पार्सेकारान आपले मनोहर पर्रीकरा कडेन, राष्ट्रीय अध्यक्षाक अपशब्द वापरले म्हणून. कर्म केलां हाणें. मनोहर बाब आजारी आसा आनी राष्ट्रीय अध्यक्षा कडेन चुकीची म्हायती हाणेंच पुरयली. त्यामुळे म्हज्या दृश्टीन ते दोगूय निर्दोश आसतना हांव तांच्या बद्दल उलोवचोच ना आनी कितें उलोवपाचें आसल्यार हांव तांच्या फुड्यान उलयतलो. आप ही तय करो. उन्होंने बताया कि उन्होंने कुछ गलत बात की है. उन्होंने मान किया. अपने अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष को गाली देते हो, क्या गोवा का मुख्यमंत्री हो सकते हैं ऐसा? तिथे बसले आमी कोर कमिटीक, आमची करपाचें केलें. आतां उलोवपाचें कितें उरलां? पयलीं चूक मागूया तेणें, मागीर फुडें जें हांव उलयतां. भारतीय जनता पक्षाच्या गोंयच्या इतिहासांत हें काळें कुट्ट पान हें निश्चीत रावतलें आनी फुडें अनेक पिढयो विनय तेंडुलकाराक हेच्या खातीर जनता आनी भारतीय जनता पक्षाचे निश्ठावान कार्यकर्ते हे तिरस्कार करतले. ताणें राजिनामो दिले शिवाय निश्चित ह्या पक्षाक आनी हेंच ना, भवितव्यच ना, उजवाडूच दिसना. विनयाचेर खंय म्हारू बसला. ताणें ज्या पद्दतीन हांगासरले संघटनेचो बट्ट्या बोळ केला, तेतूर जणू कितें पक्ष सोंपोवपाचोच आपणें विडो घेतला, हाचेर म्हारू आयिल्लो आसा अशें म्हाका दिसता. लोकसभेची इलेक्शन समोर आसा. ताची गणितां कशीं आसात हांव नकळो. Bureau report, Prudent.